गोवा ही आमची एक पीस लविंग स्टेट. सगळ्या धर्माचे लोक आमी हांगा गोंयान एकजुटीन एकवटान रावता आनी हो आमचो इतिहास आसा. आमकां जाणट्यांनी शिकयला की एकामेकाच्या धर्माक रिस्पेक्ट दिवचो. तशेंच प्रत्येकानी फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा म्हणून कोणी कोणाच्या धर्माचेर कोणाच्या देवाचेर उलोवपाक कोणाक रायट ना. जसो म्हाज्या धर्माक म्हाका देवाक म्हाका अभिमान आसा तसो प्रत्येकाक आपल्या धर्माचेर आपल्या देवाचेर प्रत्येकाक अभिमान आसा. गोंयचो साहेब हो सगळ्यांचोच साहेब. आमी गोंयच्या फेस्ताक क्रिश्चन भावूच न्ही, कितकेशेच हिंदू लोक आमी गोंयच्या फेस्ताक वता. आनी आतांच न्ही, कितकेशेच लोक जेन्ना गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताच्या निमतान मीस आसता, मीस आयकुपाक लोक वता, हिंदू वता. आमी कितके जाण पळयलां. अशें एक आमची संस्कृती एकजुटीन रावपी एक बाकी खंयच्याय स्टेटीन केदें व्हडलें कितें जावं इश्यू जावं गोंयान केन्नाच तेजो इफेक्ट जावना आनी केन्ना जावचोय न्ही. अशी एक एकवटान आमी रावता. हांगाच तुवें एक एग्जाम्पल घे. हें आमचें हांगा रामाय देवूळ आसा, कितकेशेच वर्सांचें, 150 वर्सांचें. आनी तेच्या रायट फुडल्यान एक मशीद आसा जी 40 वर्सां हांगासर मशीद ही बांदल्या. आनी आमकां एक अभिमान आसा की दोनी इतके समोरा समोर आसून सुद्दां केन्नाच कसलोच इश्यू जालो ना. केन्नाच कितें आसूं, कितें जर आमकां जर फाल्यां आमच्या रामा देवळान कितें फंक्शन आसा, आमी तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमचो तो आजान दिवपा टायमार तो लावडस्पिकर लागता त्या टायमार तुम्ही बाबा मागीर तुमी बंद दवरा म्हणून ते आमचे आयकता. अशें एकामेकाचें आमी दोनी कम्युनिटी आमी एकठांय जावन हो एक आमकां आख्खे गोंयकारांक एक लेसन आसा हांगासर की ही 40 वर्सां समोरा समोर आसून केन्नाच कसलोच इश्यू जालो ना. हेच आमी मागता की सगळ्या गोंयकारान हें पाळूंक जाय. आज एक पळयता आमी एक डिस्टर्ब जाल्ल्या भशेन आमची स्टेट जाल्ली आसा. सरकारान हेची दखल घेवंक जाय आनी न्हिदेचे संवूय सरकार चड वेळ घेवंक शकना. कित्याक आज ट्युरिस्ट सिजन सुरू जाल्लो आसा. भायले लोक गोंयान आज येवपाचे आसा. आतां दसरो आसा, दिवाळी आसा, क्रिसमस आसा, गोंयचे साहेबाचे फेस्त आसा, एक्सपोजिशन आसा. हें सगळें बरे भशेन जावंक जाय आनी लोकांनी एकोप्यान जो आमचो इतिहास सांगता, जो आमी इतिहास आमची एक संस्कृती आसा ती आमी पाळूंक जाय. कोणाकूच रायट ना दुसऱ्याच्या धर्माच्या बद्दल उलोवपाक. गोवोरमेंटान हेचेर एक्शन घेवंक जाय. जे कोण गोंयच्या साहेबा बद्दल उलयला प्रत्येक जाण हेचो निशेध करता, जावं ते हिंदू आसूं कॅथलीक आसूं, सगळ्यांनी हेचो निशेध केल्लो आसा. तसो हांवूय हेचेर जे कोण सुभाष वेर्ळेकारान जे कितें उलयलां तेजे हांव निशेध करता. आनी जे कितें सरकारान तेजेर एक जी कायद्यान जी कितें आसा ती एक्शन घेवंक जाय. आनी प्रत्येकाक म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की प्रत्येकान एकामेकाच्या बद्दल रिस्पेक्ट दवरचो, एकामेकाच्या धर्माक रिस्पेक्ट दवरचो, एकामेकाच्या देवाच्या बद्दल रिस्पेक्ट दवरचो. आनी अशी एक गोंयचो जो इतिहास आसा हो आमी कंटिन्यू करूंक जाय. एकठांय जावन आमी सदांच आमी हांगा रावूंक जाय. थँक्यू.